कोलवा पर्यटक टॅक्सी धन्यांनी बसका घेऊन माविन गुदिनो हाणी पर्यटक टॅक्सी धनी हे गुंड आसात असो दावो केल्ल्या वक्तव्याचेर टिका केली। पर्यटक टॅक्सी धनी गुंड न्हय तर स्वता पर्यटन मंत्री आसात असो युक्तिवाद समाज वावुरप्यांनी केला। अशे तरेच्यो टिका चालूच उरल्यो जाल्यार निषेध म्हण रस्त्यार देंवतले अशें तांणी शिटकावणी दिल्या। गोंयांत पर्यटक टॅक्सी चलोवपा खातीर मुख्यमंत्री आनी येरादारी मंत्री माविन गुदिनो भायल्या लोकांक हाडपाचो यत्न करतात। ते खातीर अशी विधानां जायत आसा अशें टॅक्सी धनी आनी समाज वावुरप्यांनी सांगले। गोंयांतल्या भाजपा सरकाराक लागून निर्माण जाल्ल्या प्रस्नांचेर उपाय काडपाची मागणी करपी पत्र प्रधानमंत्री आनी राष्ट्रपती हांकां धाडपाची मागणी हे समाज वावुरपी करतात। जे माफिया आहा तांकां हांव सपोर्ट करपाक येयला। हांव म्हणिना माफिया, तांकां माफिया म्हणून सरकारान जे मंत्री बसले तेंच्यांनी टॅग दिला। आतां तेंच्यांनी कोणाचो मर्डर केला, कोणाक लुटला, कितें खंय फार्म हावस घेतला नाजाल्यार खंय फार्म हावसान कोणा कडेन कितें कांड केला हें म्हाका जाल्यार खबर ना, पूण सरकारांतल्या मंत्र्यांनी तांकां माफिया हो टॅग दिला आनी हांव तांकां सपोर्ट करपाक येयला। आयज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे मायग्रंटांचेर करता उपकार आनी गोंयकारांक करपाक सोदता काबार, ही परिस्थिती येयल्लेली आसा। भारतीय जनता पार्टी हे स्वताची कार्यकर्त्यांची जावंक ना, ती हे टॅक्सीकारांची जातली कितें सगळ्यांक रस्त्यार देंवचेच पडटले। परिस्थिती आयज खूब वायट आसा सारकी। आयज ईच एंड एवरी सेक्टरान मायग्रंट घुसलेलो आसा। आयज ईच एंड एवरी सेक्टरान मायग्रंट घुसलेलो आसा। फिशींग कम्युनिटी टेन्शनान आसा, फार्मिंग कम्युनिटी टेन्शनान आसा, मायनिंग डिपेंडंट टेन्शनान आसा, वयता तो गोंयकार टेन्शनान आसा। कित्याक आमी निर्लज्ज लोक निवडून हाडलेले आसा। 5,000 बाय डिफॉल्ट हे तांकां कित्याक भरपाक जाय? जो मिटर सुद्धा यूज करिना त्या मिटराचे 5,000 कित्याक लागून भरपाक जाय हे म्हाका सांगपाची गरज आसा, माविन गुदिनोन सांगपाची गरज आसा। तिसरी गजाल म्हणटा ती आज कोविड टायमाचेर सगळ्यांच्या व्हडलो डिझास्टर जो जालो आनी ताज्या लागून टुरिझम इंडस्ट्री आहा पळय ते हायेस्ट एफेक्टेड जाले। कित्याक टुरिस्ट जर भोवना जाल्यार टॅक्सीकारांक धंदो खंयच्यान मेळटलो? टॅक्सीकारांक धंदो मेळना, ताज्या लागून तांचे जे इन्स्टॉलमेंटाचेर गाडयो घेतलेल्यो आसल्यो त्यांचो इन्स्टॉलमेंट भरलो कोणी? वे ऑफ दिलो। तुम्ही व्हडले अदानी ग्रुप आनी व्हडले एका तुमकां माफ केलो मरे लोन, तुम्ही 20,000 कोटी लाखांनी कोटींनी माफ केल्ले मरे, आनी ह्या लोकांक तुम्ही माफ करपाक लागून 1 रुपयाचो माफ केला तुमकां 1 रुपयाचो माफ? जरी तर इतले सॅक्रिफायस, कोविड टायमाचे सॅक्रिफायस, मिटरा टायमाचेर सॅक्रिफायस, मागीर हेच्या टायमाचेर, आनी आतां तुम्ही षडयंत्र हाडला खंय फूल टुरिझम जे फूल टॅक्सीकार जे लोकल टॅक्सीकार्स आसा पळय हांकां समाप्त करपाचो टार्गेट जो आहा पळय हो बीजेपी सरकाराचो आसा। जे सरकारान जी बीजेपीची महिला जी आसा आज हेंचे सुद्धा सगळ्यांची मेसेज आहा, भुरगीं आहा, जाणटी आसा, तांकां मेडिसिनाचो खर्च आहा, जाणट्यांक मेडिसिनाचो खर्च आसा, तेजेर सुद्धा सरकार आमकां कांयच पळयना। पूण आयज सगळे जाण तो टॉपीक मेन तो उलयलेलो आसा। हांव गोंयचे सीएमाक सांगता, हांव टुरिझम मिनिस्टर प्लस RTO मिनिस्टर बाब माविन गुदिनो, हांव तुका रिस्पेक्ट दिवन सांगता ते खुर्चेक आयकून घे। तूं तुजें एक स्वता तुजो घरान रावपाचो एक बंगलो आसा, हांगा खंयच्या टॅक्सीवाल्या भावांचो एक फार्म हावस जालो म्हाका सांगा पळयात तुमी आसा? कोणाचो फार्म हावस ना। पूण हे मनशां कडेन पयसो येता कसो, फार्म हावसान न्हिदता कशें, हेका जॅम कशी पडटा हेजेर प्रत्येकान विचार करपाक जाय न्ही। हे जे तूं आतां तांचे कडल्यान एक गरीब लोकां कडल्यान जे खाता पळय, सादो आमी केन्नाय म्हणटा रस्त्यार बशिल्ले पुलीस सुद्दां कोणाक जर त्रास करीत न्हू, आमी आयकलां तांच्या बायलांक कॅन्सर सुद्दां जाल्ले आयकलां, आमी पळयल्या। आतां हे टॅक्सीवाले जे कबड कश्ट करता, हांवें थोड्यांक तर पयला उपाशी रावता रे भाडे करपाक, कारण ताजें चिंतप कशें आसा, म्हज्या घरान म्हजी 4 भुरगीं आसा, तांचें शिक्षण आसा, म्हज्या बायलेक कपडे लते हाडूं जाय, भुरग्यांक कपडे लते हाडूं जाय, तांगेलें शिक्षण आसा, त्या चलयांक लग्न करून दिवपाक जाय, हे कोण करतलो? आनी वयल्यान तूं आज कितें करूंक सोदता खबर आहा? हे टॅक्सीवाल्यान तांची फॅमिली मेल्यार चलता, पण म्हजो बेनिफीट म्हाका मेळपाक जाय तो म्हळ्यार कितें? मन की बात। हे मन की बात अजून आयकपाक तुमकां टायम ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक, राऊत गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।